नमस्कार म्हज्या इश्टिणींनो आनी भावा भयणांनो। आयज हांव तुमच्या सामकार घेवन येयलां एक ल्हानसो लेख। लेखाचें नांव जावन आसा आशा। आशा म्हळ्यार आस। आस गो म्हाका लागल्या तुज्या सोबीत गुणांची। तूं म्हजेंच जावचें सपन म्हजें, आशा ना आनी कसली। आस गो म्हाका लागल्या तुज्या सोबीत गुणांची। तूं म्हजेंच जावचें सपन म्हजें, आशा ना आनी कसली। म्हाकाय आस लागल्या रे तुज्या सतपणाची। म्हाकाय आस लागल्या रे तुज्या सतपणाची। दिसप पिसप कशें आसूं, म्हाकाय आस ना कसली, म्हाकाय आस ना कसली। आशा फकत तुसली, आशा फकत तुजी। ही दोन जिवांक लागलेली आस, एकामेकाच्या मोगाची आस। आशेचे कितलेय प्रकार आसूं येता। आमची आस अशी आसता की एकदां लागली की ती आपलीच जावची, ही मनांतली इच्छा आसता। मोग करतलो सांगता म्हाका तुजे गूण आवडले। तूं सोबीत तुज्या गुणांनी जाला। तुजो रंग, तुजो आकार हाचे कडेन म्हजें कांयच म्हत्व ना। म्हाका फक्त तुजे गूण आवडल्यात। म्हणून म्हजें सपन अशें की तुवें म्हजेंच जावचें। तूं आवडला, म्हाका तुज्या कडच्यान आनी कसलीच आशा ना, आस ना। देवूय त्या नेटान सांगता म्हाकाय तूं आवडटा। तुजी सत उलोवपाची आनी सतपणा खातीर झगडपाची आस म्हाका लागल्या। झगडपाची ही कर्मां पळोवन म्हाका तुजी आस लागल्या। तूं कसो दिसता हें म्हाका पडूंक ना। यो तुजें सपन पुराय कर आनी म्हाका घेवन चल। ही जाली मोगाची आस। तशें जाल्यार हांव येता, तुजी करूंक मागणी पुराय। तशें जाल्यार हांव येता, तुजी करूंक मागणी पुराय। सत्य आनी गूण आमचे, सत्य आनी गूण आमचे, तशेंच धरून आमी जावया एकामेकाची आयज सावन। तशें धरून आमी जावया एकामेकाची आयज सावन। कोणाक मोगाची तर कोणाक खाणा जेवणाची तर कोणाक दुडवाची आस लागत सांगूंक जायना। कांय भुरग्यांक विविध खेळाची आवड जाल्यार कांय भुरग्यांक अभ्यास करून नंबर घेवपाची संवय लागता, ती आवड लागता। एका बायलेक साडयांचो सोस जाल्यार दुसरेक साडी अजिबात नाका, बस कुर्ता जिनच जाय। हय, जिन्स घाली की तिका बरें दिसता। अशी ही आशा आस आसता। आपल्या भितर आशिल्ल्या प्रत्येक जिवाक लागलेली आसता। ना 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 म्हाका तें करूंकूच जाय। म्हज्या मनांत भरल्या ती वस्त म्हाका जायच। ना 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 म्हाका तें करूंकूच जाय। म्हज्या मनांत भरल्या ती वस्त म्हाका जायच। हय म्हाका दुडू जाय, म्हाका जेतान भोवूंक जाय, म्हाका पेजात रावूंक जाय, म्हाका जोर मार्गान आसना तरी पयसोच जाय। हय म्हाका खूब पयसो जाय। ही आशा। अशीच ही आशा ही अशा आशेचो सगळ्यांक आसताच। जालो हांव दुडवकार, जालो हांव दुडवकार जालो। म्हजे कडेन खूब पयसो आयलो, पूण मोग ह्या दुडवांनी पयस गेलो। आशा पयशांची म्हज्या संवसाराक उजो पेटून गेलो। आशेचो हो दुडू आतां कितें उपेगाचो? आस आमकां खंय व्हरून पावयत नेम ना। आपलो कोण आनी दुसरो कोण हेंवूय आशा वळखपाक पयस करता। आशा वळख पयस करता। आशा आसची सुखाचो संवसार करपाची, आशा आसची आपली मनशां राखपाची, आशा न्हय आपली पयस करून दुडवां फाटल्यान धांवपाची। मागीर मनीस पिसो जावंक लेगीत कळाव लागना। अशाच आशेक तो पिसो जालो। अशाक आशेक तो पिसो जालो। आयकात, जीव ओतलो मोल ना जालो। जीव ओतलो मोल ना जालो। पयसो मेळटा पर्यंत खालो। जाय तसो फुलयलो, मोग तो खूबच जालो। सोपूत आनी भरलेलो तुज्या खातीर, तुज्या आशेक लागून तो पिसो जालो। तुवें मोग ताचेर केल्लो, कामां चुकयली, बोसान काडलो। आतां सामकोच कंगाल जालो। तुज्याच खातीर, तुज्या आशेनच तो पिसो जालो। पयसो सोंपलो, मोग परतलो, धक्को ताका दिलो। वाट पळयतच खूब बसलो, मोग तुजो नाच जायलो। तुज्या खातीर, तुज्या आशेन तो पिसो जालो। आतां तूंच ताका पिसो म्हणटा।
त्या वेळार सांगतालो मोग करता तुका कसोच ना सोडटलो, तरी तो सुटलो. तुज्या खातीर तुज्या आशेन तो पिसो जालो. आतां खूब पेवजता ताका. आवय बापूय आशेन दोळ्या मुखार उबो. भास यो यो पुता जावना तूं व्हडलो दार उगडें दवरलां. भास यो यो पुता जावना तूं व्हडलो दार उगडें दवरलां. एकटो एकसुरो कित्याक प्रश्न तुकाच पडलो. ती म्हणटा हळूच आमचें खंय तूं आयकतालो, तुज्या आशेनच तूं धांविल्लो. ती म्हणटा हळूच आमचें खंय तूं आयकतालो, तुज्या आशेनच तूं धांविल्लो. तूं फुड्यान पावताच मात तांच्या वेंगेन घट्ट बसून खूब रडलो. तूं फुड्यान पावता मात तांच्या वेंगेन घट्ट वचून खूब रडलो. तुज्याच खातीर तो गो पिसो जाल्लो. आशेन नाका जाल्ल्या तुका वेठाळो घातिल्लो. ताणीच म्हणलें, आवय बापायन म्हळें आशेन नाका जाल्ल्या तुका वेठाळो घातिल्लो. आतां त्याच आवय बापाच्या आशेन तो मातसो सुदारलो. आज आशा ही अशी आसता. बरी आसत जाल्यार बऱ्याक पावयतात, वायट आसत जाल्यार पंताक पावता. आशे खातीर आपलो आशिल्लो आपलो ना रावता एके वेळार उरता. पूण तुज्या मोगाच्या आशेचो मात तुज्या फाटी फुडें राविल्लो ताणें तुका ताच्या आशेन सांबाळ्ळो. पण तुज्या मोगाच्या आशेन तुज्या फाटी फुडें राविल्लो ताणीच तुका आशेन सांबाळ्ळो. इश्टिश्टिनी न्हू, हो लेख कसो लागलो हांव जरूर कळोवचें. हांव सोनाली सुरेश पेडणेकर घेवन येता फुडलो लेख. तो पर्यंत देव बरें करूं.